म्हाका उणें नासलो आमची भयणीक ह्या जिवितांतली आपणासोशी देवान आपयली देखून मातयेची केली तिची कूड आमी मातयेक लायता पण मेल्यारांतलो प्रतन जीवन जालो जेजू आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारशी अविनाशी कोत्तलो देखून आमचे भयणीक सोम्याचे आदी करुया सोमी आपले शांतीन तिका वेंगून आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन जावन आमचे भयणी पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका स्वत मानता तो मरत जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थाय जियेता आनी म्हाका स्वत मानता तो सासनाक मरचो ना आमचे जाबाब आसतले तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां परतून लाजराच्या फोंडार तूं रडलोय सोम्या आमची दुकां पुसून काड तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां तुवें मेल्ल्यांक जीवन केलें आमचे भयणीक सासनाक जिवीत दी तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आपले पाप रडलेल्या चोराक तुवें सर बसयले आमचे भयणीक तुज्या राज्यान घे तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंतांच्या जमियान तिका एकठांय तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमचे भयणीक तुजे कुडी रोखत्याच्या पवित्र जेवणांत बसली तिका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमचे भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखीस जाल्या भावार्थाचे बुजवणे आनी सासनीक जिविताच्या बरवाश्यान आमकां आदीर दी तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजो राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातळ बोस आनी आमकां ताळमेक पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां दिवार सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्या चाकोरणीची काकूट कर आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळूंक तिका मन आसलें कोऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्थ्यान कांय एकवटायली तेच परी तुजे काकुतीन सर्गी देवदूतांच्या वरांत
तिका स्वागत मेळो क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सासणाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाभय निरंतरी प्रकाश तिचेर फांकवय. Suka Pagio